Welcome back to Goa News. Continuing the momentum of Majigar Yojana across Goa, the drive reached Priol today, where citizens came forward with great enthusiasm to avail the benefit of the state's flagship housing scheme. The event marked another step forward, fulfilling the dreams of a home for every Goan. रातचे 11 वरांचेर सांगलें डिस्कस करुया आनीक 2 वरां बसपाची आमची तयारी आहा पण उलोवया. अरे उलोवन प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. तुम्ही विरोध तांच्यांनी बिलां पिनली ती उडयली सभापतीचेर धांवन गेले वेलान गेले नात म्हणपा लागले आमकां करपाचेच ना म्हणले बिलूच पास करूं नाका अरे कित्याक आयज जर सामान्य मनशाचें घर जर आयज रेग्युलर जाता अरे सामान्य मनशाचें घर जर कायदेशीर जाता आसत जाल्यार ते घर कायदेशीर करपाक म्हजें सरकार धडपडटा हांव धडपडटा म्हजें रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट धडपडटा. फाटल्या 6 म्हयन्याच्या भितर खंयसर एडवोकेटाची टीम बसयली बाकीच्या सगळ्या जाणांक घेवन बसले आनी घरां कायदेशीर करपाचें आमी ठरयलें आनी ती घरां कायदेशीर जाता आसतना ताका जेन्ना आमी कायदो करपाचो ठरयलो हो कायदो जेन्ना करपाचो ठरयलो पळय न्ही तेन्ना हेंच्यांनी विधानसभेन म्हणजे पिदून उडोवपाचो सुद्दां प्रयत्न केलो. तुमी पळयला आसतलें तो आनी कोण तरी अशें हात वयर करून जाता तरी पिदून सुद्दां उडयले. ही वृत्ती हांवें कित्याक सांगता हे याद उरपाक जाय आनी तेच फॉर्म डिस्ट्रीब्यूट करपा खातीर आमकां म्हजें घर ही स्कीम आमी पास केली. ते विधानसभेंतल्यान भायर गेले 11 आनी भायर वचून न्ही तो विधानसभेच्या भायर खांबो आसता पळय न्ही थंय बसले आनी थंय गाळी खावपाक लागले. कोणाक गाळी खावपाक लागले म्हाका म्हणजे घरा मोडल्यारूय म्हाकाच गाळी आनी कायदो करताय जाल्यार म्हाकाच गाळी दुसरी वटेंतल्यान गाळी. हांवें म्हणलें ठीक आसा काय हरकत ना बट सामान्य गोंयकाराचें जर घर रेग्युलर जाता आसत तेंच्यो गाळी परवडल्यो पण सामान्य गोंयकाराचें घर रेग्युलरायज जावपाक जाय. हे कितें म्हणपालें ती गोंयकाराची घरां तूं करिना भायल्यांची करता. अरे आतां हांव सगळ्याक जेन्ना जेन्ना फॉर्म वाडटा फॉर्म घेवपाक कोण येता कोण तरी गावडे येता नायक येता पियोळकार येता फातर्फेकार येता फ्रेंडांडीस येता गाब्रियाल येता हे कोण रे हे सगळे गोंयकार आमचे लोक जे पारंपारीक रित्या हांगा रावता आसतले कोण तरी हांव ना म्हणना हांव 100% एखादो 5% लोक कोण तरी आसतलो. 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं ह्या गोंयांत 15 वर्सां पयलीं येवन रावल्ल्याचो दाखलो लागतलो. कोणाचो तरी बापूय येयला कोणी तरी घर बांदला अरे बांदला आसतलें तेन्ना कित्याक हाडूंक ना. कोमुदादीच्या जागेन बांदला आसतलें तेन्ना खंय तरी रेव्हेन्यू लँडान बांदला आसतलें सरकार कोणाचें आसलें हाडूंक जाय आशिल्लें तेन्ना बांदूंक दिवंक जायनासलें. अरे मनीस जल्माक येता आसतना कांयच घेवन येयना आनी मनीस वयता आसतना कांयच घेवन वचना. मनीस पुराय आयुश्यान फक्त एकूच घर बांदता आनी घर बांदता आसतना आपल्यो वस्ती घाणांक दवरता. घर बांदता आसतना आपल्या कोपरेचे पयशे काडटा. घर बांदता आसतना तो इल्लें इल्लें बांदता जायना सामान्य मनशाच्यान 8-10 लाख रुपया 12 लाख रुपयाचें जर घर बारीक बांदपाचें जालें अर्दे पयलीं बांदता अर्दे मागीर बांदता आनी तेका जेन्ना पंचायतीची नोटीस वयता तेका जेन्ना कोर्टाची नोटीस वयता घर मोड म्हणून तेका कितें जावंक फावा. थोड्यांचो प्रेशर वाडटा थोड्यांक एटॅक येयले थोड्यांक डायबिटीज जाली कित्या खातीर अरे बांदलेलें घर जर आतां मोडचें पडलें जाल्यार फुडें कितें करतलो आनी घर तर एकदांच बांदूंक मेळटा आनी रीण काडलेलें अजून पावूंक ना आनी हो तर घर मोड म्हणटा. ही परिस्थिती सध्या जाल्ली. ह्या घरांक कायदेशीर करपा खातीर आमच्या सरकारान म्हजें घर ही योजना हाडली. म्हजें घर ही योजना सांगता आसतना हांव मुद्दामून हितून 5 तरेचे वेगवेगळ्या लोकांक हाचो बेनिफीट जाता. मागीर तुमी ठरोवपाचो आपूण खंयच्या कॅटेगरींत पडटा तो. कोण गोंया भायले हांगासर येवन रावल्या आनी तांकां बेनिफीट दिवपाचो आमचो उद्देश ना. हे ते आतां परत परत जे सांगता पळय न्ही म्हजें तर म्हणणें की मूळ गोंयकार आमचे जे हांगासर रावल्या तांच्याच खातीर आमी म्हाजी घर ही योजना हाडल्या. कडेन आत्तां म्हणजे इतकेच लोक भायर आसा हांव पळयतालो येता आसतना तुमी व्हडा संख्येन आयज हांगासर आयल्या. फॉर्म कदाचित आयज थोड्या जाणांकूय मेळटले बट इन फ्युचर तुमचो आमदार बाब गोविंद हाचे ऑफिस आमचे डेप्युटी कलेक्टर सरपंच सगळ्या जाणांच्या पंचायतीन ठरोवन आमी प्रोग्राम लायतले. आमदार तुमचे ठरोवन म्हणटा तशें प्रत्येक पंचायतीन केन्ना लावपाचो तेज्या सरपंचाक पंचाक तलाट्याक घेवन सगळे फॉर्म ह्या वेगवेगळ्या तरेचे फॉर्म एफिडेविट फूट हे सगळे म्हणजे ताका ठरोवन लायतले आमी आनी फुडल्या 6 म्हयन्या भितर हे फॉर्म भरपाक जाय. ताकी आत्तां गडबड करूं नाकात. म्हाका आतां जर मेळो जाल्यार मागीर मेळचोच ना म्हणून सगळ्यांक मेळटलें. आमकां 100% लोकांची घरां कायदेशीर करपाची आसा म्हणून आमी हांगासर आसा. करपाक जाय काय नाका करूंक जाय जाल्यार म्हज्या बरोबर भारत माता की भारत माता की. ती घरां कायदेशीर करपा खातीर आमी म्हजें घर ही योजना हाडल्या. 1972च्या पयलींची घरां म्हाजो जन्मय जावंक नासलो
सर्वे एकदाच जालो. केन्ना जालो 1972 आणि सर्वे जाल्या उपरांत कोणाचें खंय घर लागलां तें प्लॅनार मार्क जालें आनी 1/14च्या उताराचेर हावज ओन बाय म्हणून तें बरयलें. जाणटेल्यांक खबर आसतालें. तेन्ना उलोवंक येलें हें कोणाचें घर रे, तो आज्याचें नांव सांगतालो, तेजें नांव बरयलें थंयसर. मागीर तें जागो कोणाचो आसलो हावज ओन बाय, सकयल तेजें नांव बरयलें आनी त्या प्लॅनार मार्क केलें. ते म्हणटा अजुनूय जर कोण सांगत जाल्यार 1/14च्या उताराचेर आमचें नांव आहा म्हणटा हावज ओन बाय म्हणून. तेजें नांव बरयलें. म्हणून 1972 पयलींचीं घरां पोर्तुगीज टायमारूय आसली ती आनी तेज्या उपरांत स्वतंत्र जालें. तेज्या उपरांत सर्वे जालो. निदान त्या घरांक तरी कायदेशीर स्वरूप दिवपाक जाय आसलें म्हणून आमच्या सरकारान सगळ्यात पयलीं 1972च्या पयलींची जे प्लॅनाचेर आसलेलें घर हेका कायदेशीर सर्टिफिकेट दिवपाची थारायल्या. तुम्ही 2 फॉर्म भरचे पडटले. एक फॉर्म जो डेप्युटी कलेक्टरा कडेन भरून दिवपाचो, तेका फक्त तुमचे हाऊस टॅक्स रिसिप्ट, 1/14चो उतारो आनी तुमचो प्लॅन जो मेजर घर सर्वे प्लॅनाचेर आसा तो, हे 3 डॉक्युमेंट दिवन 1000 रुपया भरल्या उपरांत तुमकां डेप्युटी कलेक्टर डायरेक्टली तुमकां सनद सर्टिफिकेट इश्यू करतले. ऑल्दो तुमच्या आज्याचें नांव जरी त्या हावज ओन बाय 1/14च्या उतारांत असलें जाल्यार सुद्दां सनद सर्टिफिकेट तुमी जो एप्लाय करता ताज्या नांवान सनद सर्टिफिकेट तुमकां इश्यू करतले. ती घेवन तुमकां दुसरो फॉर्म पंचायतीन भरून दिवपाक जाय. पंचायतीन भरून दिल्या उपरांत ती सनद सर्टिफिकेट हाऊस टॅक्स आनी लायट किंवा उदक बील हे दिल्या उपरांत पंचायत थंय तुमकां डायरेक्टली बरोवन दितले ह्या सर्वे नंबरात असलेलें घर आनी ह्या प्लॅनाचेर लागलेलें घर हे कायदेशीर घर आसा. ही पंचायतींतल्यान सर्टिफिकेट तुमकां 1000 रुपया भरल्या उपरांत डायरेक्टली 1972 पयलींची सगळीं घरां ही 100% कायदेशीर जातली. ते करपा खातीर म्हजें घर ही योजना आसा.